Welcome back to Incowa News. As part of his Zilla Panchayat campaign, BJP candidate Mahesh Govekar visited Gudesh Wolim, interacting with residents and seeking support for the upcoming elections. Govekar highlighted key issues and assured voters of development-focused initiatives. भारतीय जनता पार्टीचा हे झेडपी इलेक्शनाक पयलीं फावट इतले पळयता की लोकांनी इतलो इंटरेस्ट घेतलो आसा हितून. आतां तुमकां लोक पळोवन जर सजमात जाले की लोक इतले उत्सूक आहा की इलेक्शन केन्ना येता केन्ना वोटिंग जाता काय म्हणून. दुसरी गजाल, आयज जे म्हाका लोकांनी हांगा सपोर्ट केलो आसा तेंच्या आदारान हांव फुडें सरलेलो आसा. जशें पयलीं तुमकां सांगला आसा की म्हाज्या बरोबर म्हाजी पंचायत आसा, म्हाजे लोक आसा, म्हाजे वेल विशर आसा आनी आमचो देव आमच्या वांगडा सदां आसा. आनी हें कार्य हांव हांकां घेवन सगळ्यांक फुडें सरूंक सोदता. आनी जे कितें हाका आमी एक नांव दिल्लें आसा मिशन झेडपी म्हणून तें आमी कंप्लीट करूंक सोदता. आनी आतां पयलें की चारूय पंचायतीतल्या मेंबरांनी आमकां सपोर्ट दिलो आसा. तर हांवें म्हटलें ही जर्नी फुडें कितें कंटिन्यू करची न्हू. आनी म्हाका खात्री आसा की म्हाज्या फाटल्यान हे सगळे लोक आसतले आनी हांव तेंचे कडेन एक विश करता, इच्छा करता की म्हाका अशें तेणें सपोर्ट दिवचो आनी आमच्या बरोबर रावन आमी आमचें जें मिशन कितें आसा तें कंप्लीट करचें. फर्स्ट प्रायोरिटीचेर तुझ्या गांवांत तूं कशे तरेन पळयता, कितें जावपाची अत्यंत फर्स्ट प्रायोरिटीचेर गरज आसा. आमी पळयलां की पेवर्स घालतात, बाकीचे कितें जाता डेव्हलपमेंट हे आमी पळयलें आसा. पूण झेडपी फंडांतल्यान आतां जो फंड येता तो खंय ना खंय जो सुटेबल फंड आसा तो एक्झॅक्ट पावना. सो फंड वाडोवपाची गरज आसा सरकारा कडसून आनी कितें जावंक जाय. पळय हितून तुमी म्हटलें डेव्हलपमेंटची रिक्वायरमेंट कितें आहा जें म्हणटा वॉटर लायट आनी इलेक्ट्रिसिटी हे मेनचे बरोबर. आतां काही तर्फे मॅडमीन ते खुबशा प्रमाणान काम सोंपयल्लें आसा बट तरी म्हणून काम पेंडींग आहा. दुसरी गजाल म्हणजे तुम्ही म्हणटा झेडपी फंडाचे झेडपी जो फंड येता तो प्रॉपर युटिलायज जायना हेजो रिजन कितें की तेका प्रॉपर चॅनलायज जायना तो या प्रॉपर तेका अप्रोच ना या फुडें तो प्रोसेस करपाक थोड्यांक खबर ना थोड्यांक आसा. सर अशें पयशे जाल्यार पळय थोडे म्हणटा झेडपी म्हणजे कितें ते पेवर्स घातले लायट घातले आनी एक शेड मारले बट तेच्या बियॉन्ड खूब आसा. पयलीं तुमकां सांगिल्ल्या हेल्थ सेक्टर आसा, एज्युकेशन सेक्टर आसा, सोशल वेलफेअर आसा हितून. अशे काहीशे डिपार्टमेंट्स आसा, काहीशे वेगवेगळे सोर्सीस आसा जितून जे आमकां हो फंड यूज करून ते डेव्हलपमेंट आमी करूं शकता गांवांत आनी ह्या गांवाच्या भायरूय. आमी सध्या मेन समस्या आमच्या शिवोले वाठारांत जी पळयता ती म्हणजे पयली उदकाची समस्या. सो हेका तुमी आतां कशे तरेन पळयतले. उदका समस्या आतां पळय आतां रिसंटली खबर आहा मॅडमीन ती उदकाय प्रोविजन केला जी खंय आपली एक ती वॉटर टँक जी इन्स्टॉल करपा आसा ती जी ताका खूब वर्सां लागली आमकां प्रपोजल हाडपाक आनी मॅडमीन ते आतां ऑलरेडी काम हातीन घेतलेलें आसा. सो कांयशे क्षणां ते काम कंप्लीट जातलें आनी खुबशे प्रॉब्लेम आमचे रिजॉल्व जातले हितून. एज अ कॅन्डिडेट रावच्या पयलीं लोक तुज्या कडेन एप्रोच जाले आसतले, तुय लोकां कडेन एप्रोच जाले आसतले. लोकांची अशी मागणी कितें आहा, लोकांचो फीडबॅक कितें येता तुका, कितें आमच्या खातीर करूंक जाय, आमच्या गांवा खातीर करूंक जाय आनी तूं तुज्या मनांतल्यान कितें करूं शकता. पळय आमचो हो गुडे गांव एक सारको ल्हान गांव कळ्ळें न्हू. हितून मेन म्हणजे इश्यू केले आमचे एक उदकाचे मेजर इश्यू. दुसरे लायटी इश्यू आतां रिसंटली आमी एक ट्रान्सफॉर्मर इन्स्टॉल केलो आसा, हेच्या पयलीं केल्लो आसा ते एक ऑलमोस्ट 80% आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. उदकाचे म्हणशी जाल्यार ऑलमोस्ट ते बी 70% प्रॉब्लेम सॉल्व जाले आसा. ह्या खातीर म्हणजे फुडल्या फ्युचरान ते बॅलन्स कितें उरलां काम ती आमी मॅडम रावन आमची पंचायत रावन ते आमी रिजॉल्व करतले. दुसरे म्हणजे आमचे रोड्स गटर्स हे एक थोडें काम पेंडींग उरलां ते आमी आतां इमिजिएटली काम सुरू करतले आनी ते बी काम सोंपयतले आमी. शेवटचो प्रश्न, आतां 20 तारखेक डिसेंबराचेर झेडपी इलेक्शन आसा. लोकांक कितें मेसेज दिवंक सोदताय. लोकांक एकूच मेसेज, जो सपोर्ट म्हाका लोकांनी इतली वर्सां दिल्लो आसा हेच्या पयलीं दिल्लो आसा आनी आयज तर तुमी पळोवंक शकता हो सपोर्ट आयज जे तुमकां लोक इतली संख्या आसा हे कांय जाणांन फुडल्या दिसान तुमकां आनी मल्टिप्लाय जातले ते फुडें मल्टिप्लाय जातले. आनी हेजो मिनींग एकूच की लोकांनी आमकां एक्सेप्ट केल्लें आसा, आमचें काम लोकांनी मान्य करून घेतलेलें आसा. आनी परत लोकांक एक विश हे करता की रिक्वेस्ट करता की आमकां असोच भरभर सपोर्ट दिवचो आनी आमी लोकां बरोबर आसतले.